आज आम्ही सांगोळला हे वाठारान आसा आमच्या मदीं आदिल्ले आसा आमचे सालिगांवच्या आमदारांचे SIDCचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक पै तशेंच आमचे ZP संदीप बांदेकर आणि आमचे पंचायत सदस्य सगळे पंच मेंबर्स तशेंच आमचे गांवचे सगळे नागरीक सांगपाचें म्हणल्यार केदार बाईच्या फुडारपणा खाला आमच्या सांगोळ्यान खूब उदरगत जाल्ली दिसून येता जशें की फाटल्या दिसांनी म्हज्या वॉर्डान 2-3 ड्रेनेजीचे इनोवेशन जाल्लें आसा आनी ते ड्रेनेजीचें काम स्टार्ट जावन ऑलमोस्ट आतां सगळें काम जावनूय गेल्लें आसा तशेंच आतां हे जे इंटरनल रोड्स आसा ते एक्चुली खूब टायम जाल्ले पेंडींग वर्क जशें ते केदार बाईन सांगलेलें म्हाका की हांव बेगीचे बेगीन तुका ते करून दितलो आनी थँकफुली की पावसा पयलीं तें कामूय जावन वचपाचें आसा आतां सांगपाचें म्हणल्यार खरेंच केदार बाई एक धडपडीचे आमदार म्हणल्यार चलता कारण जशें हालींच तेंच्यांनी म्हळ्यार आमची जी सांगोळ्याची स्मशानभूमी आसा थंयसर जेन्ना म्हळ्यार तेजें थोडें काम जावपाचें उरलेलें जशें ते तेंच्या नदरेक आयलें तेंच्यांनी बेगोबेगीन इन्स्पेक्शन काडलें आमच्या गांवच्या लोकांक आनी आमकां ते आपयलीं म्हणजे पंच मेंबरांक आनी ताजेंय काम ते बेगोबेग स्टार्ट करपाचें आसा आमच्या सांगोळ्या पंचायतीच्या वतीन आनी सगळ्या सांगोळ्याच्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां चडांत चड धन्यवाद दिता अशीच तांच्या फुडारपणा खाली आमची सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीची उदरगत जायत नमस्कार। आज आमच्या ह्या गांवान ऑर्डिनेशनाच्या कार्यक्रमात आमच्या मदीं आसा आमचे सालिगांवचे आमदार श्री केदार नायक तशेंच ZP मेंबर श्री संदीप बांदोडकर तशेंच सगळे पंचायत मेंबर्स तशेंच आमच्या गांवचे सगळे तशें मिडिया आनी कॉन्ट्रॅक्टर PWDचे इंजिनियर आनी खरें म्हणटा जाल्यार आमच्या आमदारान खूब कामां केल्लीं आसा आनी आतां आमचें पंचायत घर सुद्दां जावपाचें आसा तें आमचें सगळें प्रोसिजर चालू आसा आनी तें पंचायत घर जातलें परतें खूब कामां आतां तरी खूब कामां घेतल्या आनी ती आतां फुडल्या 27 येवच्या पयलीं सगळीं कामां आमची गांवची जातली तेन्ना हांव आमच्या आमदाराक सांगता की अशीच धडाडीच्या कामान तुमी धडाडीन फुडें सरलेले आसा तशें फुडें 27 सालान सुद्दां
आम्ही तुमच्याच बरोबर आसा अशें आतांच हांव आश्वासन दिता तेन्ना तेंच्यांनी अशें फाटीं सरपाचें ना, सगळ्या कामांक फुडें सरपाचें आनी आमी तेच्या बरोबर सदांच आसतली अशें तेंच्यांनी सांगपाचें. नमस्कार सगळ्यांक. आयज आमी सांगोळटा ह्या गांवांत आसा आनी ह्या गांवचे जे रोड आसा हेजो सगळो खूब डिमांड आसा हॉट मिक्सिंगाचो. ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच JSIDचे व्हायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, गांवची सरपंच श्री गीता कांदोळकर, जलिशा तुळसकर, अविनाश नायक, नीलकंठ नायक आनी गिल्मा आल्वारीस, मिनोलेट आनी सगळे हांगासरले गांवचे सगळे नागरीक. खूब बरें दिसता जे आमदार प्रत्येक दिसा कितें ना कितें काम तेच्या हातीन घडटा. आयज तुमी हांगा पळयलां आसतलें आयज मोठो जे मेगा कॅम्प हो पिलेन गांवांत जो सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक पिलेन गांवांत घडोवन हाडलो आनी ताका मोठो प्रतिसाद थंय लोकांचो गावलो. तशेंच आतां रोखडेंच हे हो रस्त्याचें काम हॉट मिक्सिंग काम ताणें हातीन घेतलेलें आसा. लोकांचे रिक्वेस्ट जाले ताका की हे इंटरनल रोड जे कितें आसा ते बेगीनचे बेगीन करून दिवचे म्हणून आनी तेणेन ते घेवन आयज ते चालीक लायिल्ले आसा. अशीं खुबशीं कामां तेच्या हातीन घडटा आनी तो करीत आसा. देवा कडेन मागोया अशेंच ताका देवाचो आशिर्वाद दिवचो. तसोच तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता तुमचोय सदांच तेचेर आशिर्वाद दिवचो कित्याक तुमचो आशिर्वाद म्हणूनच ही कामां करूंक तो फुडें पावलो. जावं आमी आमच्या हातीन सुद्दां जी कामां जाता ती सुद्दां आमी करपाक पावले फक्त तुमचो आशिर्वाद आसा म्हणून. असोच आशिर्वाद तुमचो सदांच तेचेर दवरचो आनी जी फुडलीं कामां आसा ही सगळीं फुडलीं कामां आमी करून घेवया अशें म्हणटा. दोन तुका सोंपयता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आज सांगोळडा ह्या वाठारांत मेन जंक्शनाचेर हे लायटनींग क्लब पंचायत आसा थंय आमी आसा आनी एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो की वेरियस रोड्स इंटरनल रोड्स जे आसा जे मेन रोड जाता पूण इंटरनल रोड जे खंय लोकवस्ती आसा थंय लोकांक खरी गरज आसता हे जावपाची भरपूर गरज आसा. आनी आयज म्हाका दिसता जवळ जवळ 2.5 करोड जवळ जवळ 2.5 कोटीचें हें काम म्हणजे तुमी इमॅजिन करूंक शकता 6 किलोमिटर्स अप्रॉक्सिमेटली रोड आसा. सो इंटरनल रोड जे ह्या वाठारान ह्या सायडीन आसा हे सगळे आयज कंप्लीट जातले. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाई, आमची सरपंच नीता कानोळकर, ह्या वॉर्डाचे पंचायत मेंबर जलिशा, आमचे मित्र नीलकंठ, अवी, मिनोलेट आसा, विल्मा पंचायत मेंबर, सगळे आमचे ग्रामस्थ की हे कंटिन्युअसली ही जी कामां आसा ही आमचे कडेन फॉलोअप करीत आशिल्ली. आपल्या गांवांत बरो उद्दार बरो डेव्हलपमेंट जावचें हेका लागून पंचायत म्हणून जिल्हा पंचायत म्हणून आनी आमदार म्हणून अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी काम करीत आसा. आनी हे काम करता आसतना म्हाका दिसता जे रोड्स इंटरनल आसा हांव ते दिसा म्हणटालो आमी सगळे रोड घेतलेले आसा. अप्रॉक्सिमेटली 70% रोड आमचे कंप्लीट जाल्या. फाल्यां सकाळीं आमी असोच एक लॉंग पेंडींग इश्यू आशिल्लो सालिगांव पंचायतीन जो वेस्ट एंड आसा थंयचो जो रोड आसा हो कित्येक वर्सां जाली हो वॉश आवट जातालो, लोकांक भरपूर त्रास जातालो. हांवें तांकां शब्द दिल्लो इलेक्शनाक फिरता आसतना की हो रोड तुमचो हांव करून दितलो. तोय रोडाचे फाल्यां उक्तावण आसा. हे रोड्स आमी जेन्ना फिरताले ह्या लोकांक आमी प्रॉमीस केल्ले की हे रोड करून दितले. हे आमी आमची प्रॉमिसीस ज्यो आसा ह्यो फुलफील करीत आसा. येता त्या दिसान आनीक कितलेशे हॉट मिक्सिंग रोड्स आमचे कंप्लीट जालेले आसा तेय आमी उक्तावण करतले. आनी पावसा पयलीं मॅक्झिमम रोड जितले रोड्स आमचे कडेन करूंक जाता हे पावसा पयलीं आमी करतले. कित्याक पावस लागलो काय हॉट मिक्सिंग प्लांट बंद जाता, रोड्स करूंक मेळना आनी चडशे त्रास म्हणटा पळय ते पावसान लोकांक रोडाक लागून जाता. तशेंच संदीप बाईन सांगला ते सकाळी जो मेगा हेल्थ कॅम्प आशिल्लो हेका आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो लोकांचो. आमी जेन्ना एक मिटींग घेवन थारायलें आमकां जेन्ना कळ्ळें की हेल्थ कॅम्प आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक येता हांव परते म्हणटा की हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केलो पूण तो लोकां कडेन जर पावना लाखांनी रुपया म्हणून हेल्थ कॅम्प सरकार करता आनी जर हे लोकां कडेन पावना जाल्यार हेजो कांयच फायदो आसना. सो आमची जी टीम आसा आमी म्हणून सरपंच म्हणून जिल्हा पंचायत सगळे पंचायत मेंबर आमचे BJPचे कार्यकर्ते सगळे डोर टू डोर वचून हे लोकां कडेन पॅम्पलेट पावयले, तांकां अवेरनस केले आनी तेजो आयज फायदो आमच्या लोकांक मेळ्ळो. आयज थंय भरपूर संख्यान लोक थंय पळोवंक मेळ्ळो. कित्याक आतांच हांव येता आसतना हांव संख्या काडटलो जवळ जवळ 800 रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी जाले आनी अजून थंय लायनी आसा रजिस्ट्रेशन आनीक जावपाक लागून. सो हो फायदो मेगा कॅम्पाचो आमकां जाला. फर्स्ट टायम अशें दिसलें म्हाका की खरेंच एक बरो इनिशिएटीव अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे यांच्यांनी घेतलो हो मेगा कॅम्प करपाक लागून.
जवळ जवळ 40 ते 50 लोक म्हाजे कडेन प्रत्यक्षान आयले आनी म्हाका सांगून गेले खरो एक बरो इनिशिएटीव आनी आमकां हेजो भरपूर फायदो जालो. कितलींशींच धाकटी भुरगीं हांवें पयलीं डेंटल थंय व्हॅन आशिल्ली थंय कॅविटीज भरपाक लागून रूट कॅनाल करपाक लागून तेंच्यांनी फायदो घेतलो. कितले सिनियर सिटीजन्स कितलीं बायलां येवन म्हाका म्हणजे एक आशिर्वाद दिवन गेलो की खरेंच एक बरो इनिशिएटीव तुवें आमच्या गांवाक लागून घेतला म्हणून. हांव सदांच म्हणटा की सगळीं आमी कामां करूंक पावतात कित्याक आमकां लोकांचो आशिर्वाद आसा. लोकांन आमकां हो एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या ह्या 5 वर्सांक काम करून दाखोवपाक आनी ह्या 5 वर्सांक काम करून आमी लोकां कडेन सर्टिफिकेट घेवन वचची पडटली वोट मागपाक लागून. सो हेका लागून हांव सदांच आमची जी टीम आसा आमी काम करताच पूण फुडलीं येता ती 2 वर्सां म्हणजे 2च वर्सां आमकां फुडलो कार्यकाळ कंप्लीट करूंक उरला. मॅक्झिमम म्हाका दिसता काम आमी म्हणजे रेस्ट घेनासतना तें करचें पडटलें. मॅक्झिमम काम जे आमी लोकांक शब्द दिला ते कंप्लीट करचें पडटलें आनी ताका लागून आमची टीम आमची पंचायत म्हणून जिल्हा पंचायत म्हणून सक्षम आसा. पूण आनेकदां हांव आग्रो करता की सगळ्या लोकांनी एकट्यान येवन जी कामां आमची उरल्या ती आमी कामां जाग्यार घालतले. हांवें आनीक 2 दीस पयलीं तुमकां म्हटलेलें की एवरी वॉर्डान वचून हांव परती मिटिंगो घेतलो म्हणून आनी त्यो मिटिंग्यो आमी फाल्यांच्यान आमी साळगांव पंचायतींतल्यान सुरवात करता आनी उरलेल्यो सगळ्यो 56 ज्यो वॉर्ड्स आमचे आसा ते एवरी वॉर्डान आमी आमचे पंचायत मेंबर आमचे सरपंच वतले आनी जी उरलेलीं कामां आसा ते तेंचे कडेन वासपूस करून उरलेलीं कामां आसा ती आमी प्रायोरिटीचेर सगळीं जाग्यार घालतले. म्हाजे प्रेस भाव भयणां तुमकां सदांच उलो मारल्यार तुमी सदांच आमकां उल्यार आमच्या येतात आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान जी कामां आमी करता ही लोकां कडेन आमकां पावोवपाक मेळटा. ताका लागून तुमकांय सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या आमच्या लोकांक ग्रामस्थांक देव बरें करूं म्हणटा. तांचो आशिर्वाद आमचे कडेन सदांच आसतलो आमच्या वयर सदांच आसतलो अशी हांव आशा बाळगता आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा.